Leaders and members of Kotalim Congress, led by Mahesh Naddar, paid tributes to B.R. Ambedkar on his birth anniversary at Zuari Nagar Sankwal in Kotalim constituency. Addressing the gathering, Naddar said, Baba Sahib's enduring vision of equality, social justice, and empowerment continues to inspire generations with enthusiastic participation from youth, marking the occasion. नमस्कार आणि सगळ्यांक येवकार. आयज आंबेडकर जयंतीच्या निमतान काँग्रेस पक्षान चारही डिस्ट्रिक्टात आंबेडकर जयंतीचो प्रोग्राम आयोजित केला. आमच्या लीडर आमचो प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकराच्या अंडर आणि तशेंच आमी आयज जुवारी नगर या वाठारान आंबेडकर जयंती लोकांक मदीं मनोवपाक येयला. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचं योगदान देशा पासत आमच्या लिडरान खूबदा विस्तारपणेन तुका सदांच सांगला. सो हांव तेचेर चड उलोवपा ना. आयज पूण भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो विजन त्याची धोरणां ह्या देशा पासत की वो देश कसो आसपाक जाय, कसो जावपाक जाय आनी ह्या देशा भितर जे नागरीक जे रावतात हे नागरिकाच्या रायट्स अधिकार कशे प्रोटेक्ट करपाचे हे संविधाना भितर तांच्यांनी बरोवन दिला. आनी आयज आमी पळयता खुबशे पॉलिटिकल लिडर्स, खुबशे पॉलिटिकल पार्टीज डॉक्टर आंबेडकर हांचें नांव ते वापरतात. हांव तांकां सांगपाक सोदतां, तुमी त्यांचें नांव तुमच्या भाशणान यूज करचे पयलीं तुमचे जे विजन जे आसा ते स्पश्ट करचे. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हो फक्त एक दलिताचो लिडर नाशिल्लो. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान सदांच जे बॅकवर्ड कम्युनिटीचे लोक आसा, जे इकॉनॉमिक बॅकवर्ड जे लोक जे आसा, जे महिला जे आसा, जे मायनॉरिटी जे आसा तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन मुखार कशे सरपाचे ते तांचो विजन आशिल्लो. सो बाबासाहेब आंबेडकर हो संपूर्ण देशाचो लिडर आसा आनी आमकां आयज त्याची विचारधारा, त्याचो विजन फुडें व्हरपाची गरज आसा. थँक्यू.